गोमंतक भंडारी समाजाच्या वतीन आज आमची सेंट्रल कमिटीचे सगळे पदाधिकारी हांगा आमी आज अर्जंट मीट मेळपाचें थरयलें आनी जे 2 दीस फुडें जी 2 तारीख जी एक दुर्घटना जी शिरगांवां लयरेची जात्रेक जी एक दुर्घटना अशी घडली ते हितून हे आमचे दोन कित्याक हांवूय शिरगांव जात्रेचो दोन आहा जवळ जवळ 41 वर्सां जालीं केन्नाच आमी अशें चेंगराचेंगरी जाल्ली केन्नाच पळोवंक ना तेन्ना जे लोक आमचे दोन आमचे भाव ते भयणी ह्या संवसारांत ना जाल्यो तेन्ना आमी तांकां आयज श्रद्धांजली दिता तशेंच जे बाकीचे तेंचे वांगडे जे बाकीचे जे सगळे आमचे असले दोन तांकां इतर हॉस्पिटलांनी जे हॉस्पिटलांत फोंडा मुंटू बिचोले तशेंच म्हापशा हॉस्पिटलांत तशेंच हांगा मेडिकलान एडमीट केल्यात एक देवी कडेन मागता लयरे देवी कडेन तांकांय बरे भशेन बेगानच्या बेगान बरें करून घरा धाडचे तेन्ना ही पळय आमचे दोन ह्या संवसारांची ना जाल्या तांकां तेंच्या आत्म्यांक एक शांती मेळची एक गोमंतक भंडारी समाजाच्या वतीन आमी आयज सगळी कमिटी एकठांय जावन मागता तशेंच आयज आमी एक मिनटाची तांकां श्रद्धांजली दिता आनी आमचो यूथ कमिटीचो एक आदलो मेंबर एक अध्यक्ष यूथ कमिटीचो अध्यक्ष श्याम महादुंदू नायक होय 4 दीस पयलीं संवसारांचो ना जालो ताका एटॅक येवन तेजे तोय एक्सपायर जालो ताकाय आमी एक श्रद्धांजली दिता 1 मिनटा सिरियसली ना हाँ